TV Comunidad Managing Committee member आणि इस्क्रिवांव आशिल्लो तो फ्रॉड केला ते जमीन 2 लाख स्क्वेअर मिटर्स ते मायर इन्स्टिट्यूट आसा तांकां दिवपाक तेज पासून आमी कंप्लेंट फायल आसा. आमी कंप्लेंट फायल करून येयले गांवकार तिवी कोमुनिदाद गांवकाराचे आनी विलेजराचे तेंचे नांवान की व्हडलो फ्रॉड केला म्हूण TV कोमुनिदाद मॅनेजींग कमिटी मेंबर आनी इस्क्रिवांव आशिल्लो तो फ्रॉड केला ते जमीन 2 लाख स्क्वेअर मिटर्स ते मायर इन्स्टिट्यूट आसा तांकां दिवपाक तेज पासून आमी कंप्लेंट दिवपाक येयले. रोखडें मिटींग जालें तेन्ना 25 तारखेर फेब्रुवारीचे हे लोकांनी टायप्ड मिनट्स धाडले. पयले पाटी हांवें आयकलां की अप्रुवल येच न्ही पयले कोण इस्क्रिवांव टायप्ड मिनट्स धाडटा. केन्ना आयकलो ना कित्याक अप्रुवल येतरी मागीर धाडटात पूण येच न्ही पयले कॉपी म्हाका केले म्हूण ते आमकां बरें पडलें. हे टायप कॉपी आसा आनी एक टायप कॉपीन कांय बरयलो ना कित रेट आसतलो आनी ते 5 कोटी डिपॉझीट घेवपा म्हूण ना तेजेर फकत म्हणलां अप्रूव टू ग्रांट द लँड. कित्याक ते सरकारा फुडें वयता आनी सरकारा वयता तेन्ना सरकार मागीर मार्केट रेट पळयता. कित्याक सरकार कबूल मार्केट रेट पळोवपाक सरकारान एक स्टेटमेंट केल्लो हायकोर्टान 1991 केसीन मायकल चार्ल्स डिसोझान वी वील विदाउट ऑक्शन दिता आसतना वी वील गीव मार्केट रेट अश्युरन्स दिलो हायकोर्टान. सो आतां सरकारान फाटीं वचूंक जायना. उपरांत कितें जालां हें सगळें जातरी हे लोकांनी ते मायर इन्स्टिट्यूटान हे IPBक धाडली. ऑफिशियल कॉपी आमकां थिंग IPB सोन मेळ्ळी RTI कॉपी. रिप्रेजेंटेशन दवरला रेडी आमी फकत फायनल कोत्तात. आतां गांवकार आसात ते सरकारा फुडें पिटिशन करतले हें सगळें फोटींग पॉयंट केलें म्हूण तें रिवोक करपाचें आनी सरकाराक पासून आनीक एक सांगतलो तेन्ना तुका सेपरेट प्रेस काडटलो ते ग्रावंड्स कितें ते आनी सरकार आयकना जाल्यार आमी हायकोर्टान वयतले. सो आतां सद्या फर्स्ट स्टेप आमचो कित्याक फकत गांवकार न्ही सगळे विलेजर आनी गोंयकार पासून आहात ते सगळे बेजार जाले अशें करून फुकट दितात. माय सिंपल क्वेश्चन दिता आसतना कोणी कोत्ता आसतना कसलो जस्टिफिकेशन आसा कसलो रिजन आहा वॉट इज स्पेशल केस. गरीब मनीस तुका गरीब जाल्यार तुवें इन्स्टिट्यूशन रन करूं येना. तूं कितले कोटीन क्वेश्चन घाता तुका सांगता कितले ते IPBन कितले गायले जाणा सो मेनी हंड्रेड्स ऑफ क्रोर्स गायलोले आनी थिंगा तुका इतले पयशे आहा जाल्यार करपाक म्हणल्यार तुका पयशे आहात जमीन घेवपाक तूं चॅरिटी करूं येना हिंगा. सो आमी गायना सगळे आनी आमी हें सांगला पासून तुमी हाडटा ते इन्स्टिट्यूशन तुमगे चलयतात आनी हें सगळें करतात तुमी. सो देखून हो FIR डिमांड केला. इफ द पुलीस डोंट रजिस्टर FIR वी वील टेक एक्शन इन कोर्ट ऑफ लॉ. वी वील इवन आस्क फॉर एक्शन अगेन्स्ट द PI. आतां PN कितें सांगलो FIR घालता म्हटलें तेणें वाचूंक पडटलो. he'll have to examine it and then he'll have to definitely they not they but they have to consult deposits but they'll have to file it. They'll have to register FIR. they have to register. I'm not dependent on FIR for quashing the remember one thing third party तुगे बाटू चोरले जाल्यार you have to separately file proceedings to quash that sale deed or quash that transfer or quash the document by which your property got transferred to somebody else. ती separate आसतली आमची. But FIR part is separate because we have to put this fear of law in the minds of all these people who are sitting in the comunidad, including Escrivão, that you cannot play the fool and you cannot deprive comunidad members of their due share, their rights and their money. सर ह्या सगळ्या ड्राफ्टिंग डॉक्युमेंट्सा बद्दल कितें दिसता इट वील बी रिवोक
विड्रॉ जातले Even if there is highest manner of pressure, it will not withstand in court of law, in my view. And we will go for that. I'm not sure, but I've heard the Escrivão has resigned. No. Or he's I'm transferred. told that's why that was the Escrivão at that time. He is transferred, and I'm told that the current Escrivão who's there is a retired man brought back. But I have named that Escrivão, and that Escrivão's name. I'll tell you the name of this thing. The accused whom we have named here is one Miguel Caitan Siqueira, president, James D'Souza, attorney, Jocelyn Pereira, treasurer, and Pranav M. Parsegao, Escrivão. टोटल त्या हुई आता होने ना, but this is the names because they appear on the record. ओके येस So now there are comunidades. Handwritten, manipulate करून record सरकाराक कळले. आत manipulation कितें तूं पळय. हें बरें बरयलां. तुमकां कोणाक हें वाचूं येत जाल्यार हांव तुका 1,000 रुपया प्रायज दितलो. हें चूक पळय. कितको बरयलो. वाचूंक येना. हांव नेणा कोणाक वाचूं येतलें तें. आतां दिता हांव तुमकां 1,000 पूण जाशें ना. आनी फ्रॉड कितें चोय तूं आतां. हें सगळें जायन. हें झिगझॅग जायन. सडनली बरें दुसऱ्या हँडरायटिंगान आतां हिंगा कोण चेपयता 12 रुपीज 50 पैसा प्रेस घेता. 5 कोटी डिपॉझिट करता. हें पळय आनी हें सगळें पळय. हेजेरीन तुका हँडरायटींग एक्सपर्ट नाका, सायंटिस्ट नाका. हें पळोवन तुका कळटा ही फ्रॉड कितको केलें. आनी हें सरकाराक धाडलें, रेवेन्यू डिपार्टमेंटाक धाडलें, आनी हें आमी रेवेन्यू डिपार्टमेंटाक काडून हाडलें अंडर RTI. आनी हें तें फ्रॉड. सरकाराक हे फायलीचे पासून आसा की जमनीची रेट 3,000 रुपीज पर स्क्वेअर मीटर. आणि हांव म्हणलां 600 रुपीज पर स्क्वेअर मीटर बिकम्स 600 मिलियन रुपीज. आणि 12 रुपीज 50 पैसा म्हणल्यार 5 crores जाता. तूं एक आनी तेंचे कम्युनिदाद प्रेसिडेंट टायप मिटिंगा म्हणटा, टायप मिनट्सां म्हणटा की लोकांक बेस्ट प्रायस मेळटली. कम्युनिदाद फायदो जातलो. अशें करून कितको फायदो. कोणागे बोर्ड्सां पयशे गेले, कोणे पयशे हायले, आमी ना. आमी कंप्लेन केली. ह्या लोकांनी फ्रॉड केला. आनीक एक आमी आउट ऑफ क्वेश्चन एक हेंय गायलां. प्रेसिडेंटान, अटॉर्नीन, नाल्यार ट्रेजरर नाल्यार इस्क्रिवान हें हातीन तेगे हातीन बरयलें म्हूण आमी नेनाट म्हणलां. कोण बरयलें कित्याक तूं जाणा थर्ड पार्टी फॉर्जरी इज नॉट प्रूव्ड. बट यूजिंग फॉर्ज्ड डॉक्युमेंट नोईंग इट इज फॉर्ज्ड दॅट इज अनदर ऑफेन्स. देखून तोय सेक्शन 474 लायला. सिन्स दीस इज बिफोर 1st July 2024 IPC लागता. So we have used IPC sections for cheating 420, for forgery 468, and 474 for knowingly using document which you know is false, and read with 34 कितें सगळे आहात ते. So this is what we have asked for registration of FIR and prosecution of these people. Separately to thank. We are grateful to Advocate Kaldus for filing the FIR and for taking so much of trouble for the TV people, for the Gaunkars of TV. Okay, and we're grateful to you all too for coming over here. And we have all faith, first in God and then in Advocate Kaldus, that this land is going to be reverted back to the comunidad. Okay, thank you.